हडप पावून आयज जाता तशें डेव्हलपमेंटाच्या नांवान लँड यूज चेंज करता, कन्वर्जन करता, 16B हाडली, 17(2) हाडली, 39A हाडली आनी तेकाच लागून आमी द लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील घातलेलें आसा. तितून आमी म्हणटा की गोंयची जमीन राखपाक जाय. हे जे कायद्यान चेंजीस करून करून हे नाटकां करता पळय हे बंद जावपाक जाय. तेकाच लागून आमी TCP एक्टा अंडर घातलेले आसा की 39A स्क्रॅप जावपाक जाय. तेकाच लागून आमी जे पंचायत राज एक्ट आसा तितून जो मेगा प्रोजेक्ट आसा हो मेगा प्रोजेक्टाचो जो प्रकल्प जो गांवांनी जाता हो स्क्रॅप करपाक आनी हो प्रोजेक्ट नाका गांवकारांक समज नाका जाल्यार ग्रामसभेन इन्क्लूड करपाक जाय म्हणून आमी एमेंडमेंट घातलेले आसा. आनी तेकाच लागून हे जे उदकाक लागून वॉटर सोर्स तुम्ही पळयता आसतलो उदक कमी जाता, जो ग्रावंड वॉटर कमी जाता ताका लागून गोवा वॉटर कन्जर्वेशन बील जे आसा तेंय आमी घातलेलें आसा. आतां ही सगळीं घालपाची आनी हे काम करपाचें कारण एकूच आसा की गोंय आमचें उरपाक जाय आनी काम करपाक जाय. प्रत्येक गोंयकारांनी डिमांड करपाक जाय हे कायदे पास करून हाडपाक. हे कायदे फुडल्या पिकेक लागून आसा, हे कायदे फक्त आयचे डेटीक लागून ना. आनी समज हे कायदे पास जायना जाल्यार फुडें गोंयकारांक हे सोंपयतले. सो हांव परत एकदां हात जोडून सगळ्यां कडेन नम्र विनंती करता की गोंय समज उरपाक जाय जाल्यार आमी एकजूट जावपाची गरज आसा आनी गोंयकार एकजूट जावन ह्या सरकाराक धडो शिकोवपाची गरज आसा. आनी समज हे स्क्रॅप करिना जाल्यार आंदोलन हे फुडें व्हरपाची गरज आसा. तशेंच समज ते जायना जाल्यार ह्या सरकाराक घरा बसोवपाची गरज आसा. ऑलरेडी तांकां अप्रोच दिता, सेटलमेंटान घालता. आतां तुमी पळयता रिजनल प्लॅन फाटल्यान पळयतले तुमी, तो रिजनल प्लॅनान ऑलरेडी तांकां सेटलमेंट दाखयला. म्हणल्यार सरकार हो लुपो सोडून तांकां ऑलरेडी क्लियर करून दिता फायली. थंय तुम्ही पळयता कलेक्टर तेंची फायल क्लियर करता, थंय तुम्ही पळयता की TCP डिपार्टमेंट क्लियर करून दिता, थंय तुम्ही पंचायत क्लियर करून सगळे समज अशें तांकां TCP अप्रुवल सगळी तीच रावली. PWD डिपार्टमेंट आतां थोडे म्हणटले की PWD कित्याक लागता. PWDचो मेंबर थंय बोर्डार आसा. हांगा तुम्ही पळयता आसतलो SE PWDचो तो त्या बोर्डान आसा, TCP बोर्डान. सो तितलोच जबाबदार आसा PWDचो कोणी ऑफिसर आसूं DDWचो तोय तितलोच जबाबदार आसा. आपूण कितें करूं काय म्हणटा ते तुम्ही पळयलां आसतलें आपूण कितें करूं. सो हे जबाबदारी सगळ्यांनी घेवपाची गरज आसा. आनी जे बोर्डान मेंबर आसा तेका लागून परत परत सांगता बोर्डान मेंबर आसा हे BJPचेच मेंबर आसा म्हटल्यार तेंच्यांनी ते पळोवंक ना. आनी ही खरेंच हांव कित्याक सांगता की कारापुरकर कमिटी जी आसा तेंच्यांनी सारकी जी प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ती दाखयली. हांगा कशें जालें प्रायवेट फॉरेस्ट आसा ती लासयली, थंय झाडां कट केली. आमी कितले फावटी झाडां कट करता उजो पेटयता तेन्ना आमी दोंगरांनी गेल्ले आसा. हांगा म्हाका दिसता प्रेस थोडे त्या टायमार आमच्या कडेन येयल्लेय. सो अशें करता की उजो पेटयता, लासयता, लिक्वीड घालता आनी ते झाडां सगळी कॅनपी जी आसा जो टोपोग्राफी आसा कॅनपी म्हणटा आमी तेका तो कॅनपी चेंज करता आनी मागीर दुसरी कमिटी हाडटा आनी ते कमिटीन ते सगळे पास करता. ती शर्मा कमिटी म्हणून आसा ते शर्मा कमिटीन तेंच्यांनी एक्सक्लूड केली. मेन कल्प्रीट म्हटल्यार सरकार जो BJP रूल्ड गव्हर्नमेंट आसा तितून TCP डिपार्टमेंट आसा, बाकीचे कलेक्टर आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसा, बाकीची सगळी डिपार्टमेंट्स जी आसा ती सगळी मेळोन आयज अशे प्रोजेक्ट करता आनी प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिता, मेगा प्रोजेक्टाक अप्रुवल दिता. आतां आमी म्हणटा PWD डिपार्टमेंट थंय आयज उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 MLD शॉर्टफॉल ही ऑफिशियल डेटा PWD दिता आनी PWD ह्या बोर्डान बसोवन तांकां अप्रुवल कशें दिता हें कळपाक जाय. कित्याक प्रत्येक वेळार कितें आसा TCP म्हणून जायना, बाकीची डिपार्टमेंटां जी आसा हो सारको फूल रावंडेड अबाउट डिपार्टमेंट. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट फॉरेस्ट कन्जर्वेटर जो आसा तेणेन तांकां अप्रुवल दिला, तोय त्या बोर्ड मिटिंगेक आसलो. सो ही सगळी डिपार्टमेंट कलेक्टरांक तांकां कन्वर्जन सनद दिल्लो आसा, तांकां दिसना थंय कितें आसा तें. सो हें जेन्ना आमी सगळे पळयतात ती अकाउंटेबिलिटी सरकारान घेवपाची आसता. एडमिनिस्ट्रेशन ह्या सरकारान रन करपाचें आसा. आयज हें एडमिनिस्ट्रेशन करप्ट जालां आनी करप्ट जाल्लें आसा आनी करप्शन इतल्या लेवलाचेर पावल्लें आसा की ते सगळे वाटेन फोटिंगपणां करतात. सो आमकां तेकाच लागून आमी द गोवा लँड प्रोटेक्शन अँड कन्जर्वेशन बील हाडलेलें आसा. आमी एमेंडमेंट मागलेलें आसा पंचायत राज एक्टाक, आमी एमेंडमेंट मागलेलें आसा TCP एक्टाक. आनी हांव आनी एक सांगता जे प्रिस्कॉन प्रोजेक्टा भितूर खुबशे जाणांनी म्हाका तरी न्यूज गावल्ली आसा त्या प्रमाणे हांव तेजी लिस्ट काडटलो. खुबशे जाण जे आसा, खुबशे जाण जे सरकाराचे भितूर आसा, सरकाराचे ऑफिसर आसा, सरकाराचे कोण कोण बरे मागपी आसा ह्या BJPचे हे सगळ्यांनी थंय प्रॉपर्टी घेतल्या. सो तुमी चिता हांवें म्हाजी प्रॉपर्टी म्हाजी ना थंय, म्हाजे थंय प्लॉट ना, हांवें काय घेवंक ना. तुमी काडा लिस्ट काडा आनी म्हाका लिस्ट मेळटली तेन्ना हांव ती लिस्ट ती ह्या जे कोण सोशल मिडिया हँडल करता पळय तो शुभम पार्सेकर, दुसरो तो कोण नेवी गोमीस म्हणून आसा पळय तांकां हांव पर्सनली WhatsApp करता, तांकां धाडटा ही लिस्ट कोण आसा ते. आनी तेन्ना मागीर कळटलें हांव खंयचो ऑफिसर खंय कितें हँडल करता पळय